हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें हाय तुमची सगळीं? सोजवता सगळीं बरी हाय मू ओके. आमी बरी हाय आनी चिटोन हांवें च्या केल्या आनी पॅनकेक काडटालें ओके. जे फस्टू गायला काडून ओके. आयज मैद्या पिठा करता आनी ताती घायल तितू साकर आनी तें मीठ. बाय म्हणटू आतां उठलां ओके आनी आहा भितर यो म्हणल्यार येना हूंय ओके. सो ते भितर हा 3,000 years later. बाय खिचडी करता ओके. सो बॉयल करून करता हांव अंड बी कांय मारना. उदक दवरलो हा आतां आनी चोय दाळ आनी रायस घेयला तो आतां वॉश करता आनी घातोलें. चोय रायस आनी मूग दाळ घायलें हांवें वॉश करून ती शिजोवन दवरता आनी तितून हांव आतां कॅरेट घाता ग्रेट करून आनी फ्रेंच बीन्स घाता आनी इदें मीठ घातलें आनी टर्मरीक पावडर. चोय आतां कॅरेट कट करून घायलें ग्रेट केल्लें आनी फ्रेंच बीन्स घायला आनी टर्मरीक पावडर म्हणून घायलो हांवें. मीठ बी घायलें सगलें. आतां हें शिजोवन दवरता जावं म्हणल्यार ओके. आमी आतां भायर सरताय हे जेवणा वयताय आनी लंच आयज भायर रेस्टोरंटा खंय तें मागीर सांग कळटा तुमकां ओके. सो आयज आमी चोय ओगुजार वयले नोणोद आनी बडेक रावता. आमी चोय वोसोन येयलीं चेन आतां पावलें. चोय मिटका कुल्फी आमी ओगुजनर वचून हाडल्या. म्हाका बोल्ला ती तेंगेली आतां चोय च्या केल्या आनी बाय च्या म्हणटा करून दिली हांवें बाय. आतां आमी बी पावलो हाय ओके. सो आतां आमी च्या पितोली आनी आमी आतां बसऱ्याक वयलो हाय. निर्पणूच हाडलेलो काल घारसा येता आसतना. सो आतां हांवें कट केला फ्राय करून. सो दाखयता तुमकां. चोय पीस करून घेयला हांवें ओके. आनी आतां ताका हांव मीठ लायन दवरता आनी मागीर मसालाय लायतलें. सो कितले लायता तें दाखय केसो मसालो लायता दाखयता तुमकां. सो आतां हांव चोय टर्मरीक पावडर लायता आनी चिली पावडर. सो ऑल आतां मिक्स करतलें आनी मातशें दवरतलें. चोय मसालो लायला ताका आतां हें ओके. सो मातशें दवरतलें आनी उपरांत रवो लायन फ्राय करतलें.
चल आतां हांव रोवला येता ओके. आनी मातशें दाखोवन दवरता रोखडें जाताय तें मागीर टर्न करतलें. सो जालें. सो हांवें वन सायड मातशें जालें टर्न केलें आतां ओके. मातशें दवरतलें. मातशें जावपा जाय तें. चल निरपणसा काप रेडी जालीं. सो आतां हांव ती काडटां प्लेटी. चोय निरपणसा काप रेडी. निरपणसा काप फ्राय करून जालीं आनी आतां चोय कोडी उंड करून दवरलो आहा. शीत मुटू केला हांवें दो आनी आतां हांव न्हावपा वयता ओके. सो मुगे व्लॉगिंग एंड कोतां आनी मुगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कमेंट शेअर आनी सबस्क्रायब कराय आनी कोणी सबस्क्रायब केलें तांकां थँक्यू. गुड नायट मोग आसूं.